आयज तुम पळयलां आसतलें, आयज पीसीबीचे डिमांड्स जातले आनी पीसीबी म्हणजे खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी जो लँड आसा, जागो जो आसा आमचो गोंयचो, हो सगळो जो चेंज ऑफ झोन आसा जावं कन्वर्जन आसा हे टीसीपीच्या थ्रू जाता. आनी तुमी पळयला आयज टीसीपी डिपार्टमेंटान जो इतलो व्हडलो विशय आसा ज्या विशयाचेर गोंयची एन्टायर डेमोग्राफी चेंज जावंक शकता, आमचे वॉटर फ्लो चेंज जावपाक शकता, आमचे उदकाचो वॉटर सप्लाय चेंज जावपाक शकता, आमचे पावर सप्लाय चेंज जावपाक शकता, आमचे रस्त्याचे चेंज जावपाक शकता, आमचे ड्रेनेज चेंजीस जावपाक शकता. सो हो जो हे आसा जे एन्टायर जी डेमोग्राफी जी आसा ती चेंज जावपाचो डिपार्टमेंट आसा. आनी आयज जेन्ना डिमांड जातले पीसीबीचे डिमांड जातले, आमी सांगन तरीचे तशेंच गोंयभरांतले जे कन्वर्जन जाल्ले आसा, जी नो लँड यूज चेंज जाल्ली आसा, तेजे विशय मांडलो. तो विशय असो आसा की आयज आमी सांगतरे मतदारसंघांचे कितलेशे अलॉंग वीथ प्रूफ कंप्लेन्स ज्यो केल्ल्यो तेही मांडल्यो. आतां तुमी पळयलां आसतले जे गोंयभरान अंडर 17(2) लँड यूज चेंज जाला, तितून पॅडी फिल्ड आसा, कल्टिवेबल लँड आसा, ऑर्चर लँड आसा, जावं नो डेवलपमेंट स्लोप आसा, जावं तितून टटल नेस्टिंग सायट्स आसा, वॉटर बॉडीज आसा. सो अशे खुबश्यो जे आसा तेजी लँड यूज चेंज जाल्ली आसा. आनी टोटल अराउंड 21,81,592 स्क्वेअर मिटर लँड, इतलो लँड लँड यूज चेंज जाला गोंयान. आतां आमी पळयता की हे लँड यूज चेंज करपाचो कारण कितें. हो कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आयज भायसून जो इन्फ्लक्स सद्याक गोंयांत येता, कित्याक गोंयकारांक अशें म्हटलेलें की करेक्शनाचें नांव करेक्शन करपाक जाग्याचे खंय चेंज जाल्या इश्यूज जाल्ले आसा आनी ते करेक्शन करपाक लागून आमी हो लँड यूज चेंज केला. मग तुमकां सांगपाक सोदता आनी दाखोवपाक सोदता तें म्हणजे आमचे सानुद्रे मतदारसंघाचे, जितून आयज सानुद्रे मतदारसंघान आमी 70,593 हो जो लँड यूज चेंज जाला हितून 17(2)-चे अंडर. हे तुमकां मुद्दम दाखयता की हो जो डेटा आसा हो आमकां एग्रिकल्चर थ्रू गेल्लो आसा. आनी हितून तुमी पळयता आसतले डिफरंट आसा, हांगा कल्टिवेबल लँड आसा, पेडी फिल्ड आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, मागीर पार्टली नॅचरल कवर आसा आनी नो डेवलपमेंट स्लोप आसा. सो हे एन्टायर जो स्ट्रेच आसा हांगा खंय ना थंय जे लँड यूज आसा तो चेंज केला. आनी हितून ऑलमोस्ट 25,000 स्क्वेअर मिटर 25,753 स्क्वेअर मिटर आसा, 23,200 स्क्वेअर मिटर 12,800 स्क्वेअर मिटर. आनी हे कोणाक करून दिल्या, हे कन्स्ट्रक्शन कंपनी बिल्डर्सांक दिल्या. तुमी पळयता आसतले हांगा एक आसा तो गूड अर्थ प्रॉपर्टी अँड डेव्हलपर्स LLP म्हणल्यार मिलरॉक शॉर्ट फॉर्म म्हणून शकता, तांकां दिल्लो आसा. आनी दुसरो जो आसा तो डेपो प्रॉपर्टीज अँड इन्वेस्टमेंट प्रायव्हेट लिमिटेड, हेचे दोन प्रॉपर्टीज आसा. ह्या दोनूय ज्यो प्रॉपर्टी आनी प्लस ही प्रॉपर्टी ह्यो सगळ्यो मेळून म्हणल्यार ऑलमोस्ट बाकीच्यो तितून आसा तांकां. आनी एक जो आसा इब्राहिम मुन्ना पाटील म्हणून हेकाय चेंज करून दिल्ली आसा. टोटल 70,593 हो जो लँड आसा हो सांगतरे मतदारसंघान लँड यूज चेंज केल्लो आसा. आनी हेजो जो जवाब आसा तो आयज आमी विश्वजीत राणे जो पीसीपी मिनिस्टर आसा हेका आमी विचारले आनी ताका सांगले की हे घडपाक जायना, कित्याक हो जो एन्टायर स्ट्रेच आसा आमी पळयलो आसा की नो डेवलपमेंट दो ऑर्चर्ड लँड, जंय काजीचे प्लांटेशन आसा, ऑर्चर्ड लँड टोटल ऑर्चर्ड लँड आसा आनी मदीं तुमी लँड यूज चेंज केला. सो अशी जी हे आसा ती खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. तेकाच लोक आयज आमी डिमांड केल्लो आसा की हे परत जशी तेंची हे आसा तशें हाडपाचे आनी जो जागो आसा तो सेफगार्ड करपाचो. कारण कितें आसा, समज हे जायना जाल्यार सद्याक आमच्याच मतदारसंघान आपले गोंयभर उदकाची समस्या आसा, तशीच पावर सप्लायची समस्या आसा. आमी पळयता कितलेशे फ्लक्च्युएशन जाता खंय ना खंय, आमी परत परत सांगता. आनी रस्त्याची म्हणल्यार जेन्ना डेन्सिटी वाडटा लोक भायरसून येत रावता, बिल्डर्स भायरसून येता, भायले इन्वेस्टर्स येता भायरसून, कितलेशे जाण लोक हांगा इन्वेस्ट करता आनी फ्लॅट जावं घरा घेतात. खंय ना खंय आमचे गोंयकार कमी जायत रावतले. जो गोंयची डेन्सिटी जावं ती आमचो शिगांव गांव आसा, जावं तो आमचो गोवा वेले आसा, जावं ते बाबोलीम आसा, जावं ते नेवऱ्या आसा, हे खंयचोय गांवांत तुमी जो लँड यूज चेंज केल्लो आसा हेजी खंय ना खंय आमकां इफेक्ट जातलो, लोकांक इफेक्ट जातलो आनी गांवकार जे आसा ते गांवकार काबार जातले. सो हे एक जाले. आनी दुसरें
जेव्हा आम्ही हे जे घातला त्यांना मिनिस्टरांनी सांगला की आपण हेजेर जो असा तो विचार करतो आणि तो ऍक्शन घेतला. आता ऍक्शन कितल्या पर्यंत घेता हे आम्हाला कळून येते, पण आम्ही एक सांगपास सोडता हेच्या पहिलू आम्ही कंप्लेन्स घातलेली असतात. जाऊ जी मुद्दम तुमकां दाखोवपाक सोदता, कुर्का कुर्का लँड फिलिंग जाल्ली. आता 28/2 आता हांगा कुर्का 28/2 हो कोणाची प्रॉपर्टी? आता जेव्हा आम्ही पळोवंक गेले ती प्रॉपर्टी आसा सांताक्रूजचो आमदार उदर फेर्नांडीस आणि तिच्या बायलेच्या नावावर आसा. आता आता कितें जालें आयज विधानसभेन मुद्दम हांव क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागलेलां की तो एक म्हाजे एलिगेशन घातिल्लें हांवें की ही फुटींगपणां चल्ल्या फुटकिरो मरवल्या भोपके दिता मरवलो. रुदल्फाक हांव सांगपाक सोदतां की आमी भोपके दिवपाक येवं ना आनी आमी भोपके दिवपी मनीसूय न्हू. आमी कितें आसा ते स्ट्रेट फॉर तोंडार सांगता आनी कितें तूं फोटींगपणां करता पळय ती तोंडार सांगता. तो अशेंय म्हणटा की आमी पर्सनल येता, आमी पर्सनल कोणाचेर येवं ना. ही जी जागो आसा तुमी जी माती आसा ती हाडून तुमी हांगा घातलेली आसा इनलिगली. आनी तशीच आमी जेन्ना कंप्लेन घातलेली तेन्ना सायट विजीट करपाक लागून TCP तशेंच मामलेदार येयले, तशेंच बाकीचे जे मायनिंग्साचे येयले सगळे येवन तेंच्यानी इन्स्पेक्शन केलें. आनी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें ती सायट विजीट करून तेंच्यानी रिपोर्ट वचून दिल्लो. हांव मुद्दम तुमकां दाखयता कित्याक ही आमचो हे न्हू हो पळय हो जो लँड फिलींग केल्या ही रुदोल्फाच्या प्रॉपर्टीन आसा. जो फोटगिरो म्हणटा जेणे देवाचो देवाचे सपूत घेवन गेल्ले पळय. आनी आतां हांव मुद्दम दाखयतलो तुमकां हो रिपोर्ट जो आसा हो TCP रिपोर्ट आसा. आनी ह्या TCP रिपोर्टाचेर क्लियर कट मेन्शन केल्ल्यार डंपींग ऑफ मड ऑन स्लोपी लँड हो TCP रिपोर्ट आसा. आनी हांगा आनी मेन्शन केला चेंज ऑफ लँड प्रोफायल कॅरीड आउट एट द डेप्थ ऑफ 19 मिटर. म्हणजे 19 मिटर्साची हायट जी आसा लँड फिलींग केले 3600 स्क्वेअर मिटराची एरिया म्हणजे टोटल एरिया कवर जाता हो जो रिपोर्ट आसा. हो रिपोर्ट हो TCP डिपार्टमेंटान केला आनी TCP ऑफिसर आसा हांगा दिपिका शेटगांवकर हिणें सायनूय मारला. आनी हांगा ते दिपिका शेटगांवकर आसा पळय तेंच्यानी हांगा रिपोर्ट हांगा एप्लिकेबल Section 17 एप्लिकेबल आसा काय ना म्हणजे टावन एन कंट्री प्लॅन हांगा तेका सांगला नॉट एप्लिकेबल म्हणून. आता हांव तेकाय क्वेश्चन मार्क करता. आनी हांवें आयज विधानसभेनूय सांगलेलें की ही जी शेटगांवकर आसा म्हणजे दिपिका शेटगांवकर तिका टावन एन कंट्री प्लॅनिंग एक्ट खबर आसा की नाही? तू एक वाटेन म्हणटा 19 मिटर जी हायट आसा इतलो लँड फिलींग केला, दुसरे सायडीन म्हणटा तूं तेका की 17 हे एप्लिकेबल ना म्हणटा. सो हो कायदो जो आसा हे दिपिका शेटगांवकर जी हितून ऑफिसर आसा टावन एन कंट्री प्लॅनिंग म्हणल्यार वाचपाक जाय. कित्याक अशी जी फोटींगपणां आसा तुमी दबावाचे बी आमी फोटींगपणां करता पळय हेका लागून अशी गोंयची वाट लागलेली आसा आनी ह्या ऑफिसरांक लागून वाट लागलेली आसा. तुमी पळयता आयज असो लँड यूज चेंज जालो आनी हो जो आमदार आसा हो आमदार आयज काँग्रेसीच्यान BJP उडी मारली. कित्याक लागून हे आपणाचो फायदो घेवपाक लागून. आनी हांव मुद्दम घालयता ही ऑर्डर जी आसा ही कलेक्टरान काडल्या, ही नॉर्थ गोवा कलेक्टरान काडल्या आनी हांवें टेबल बसून केल्ली आसा असेंब्ली. ही ऑर्डर कितें सांगता की डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑर्डर जेन्ना जी लँड फिलींग जाल्या ती लँड फिलींगाचो टोटल जे माती आसा ती टोटल देंवन 55 घरांनी गेल्ली आसा. इतली 55 घरांनी कुर्का गांवकर वाडो जो आसा तेंच्या घरांनी गेल्ली आसा. थंय वॉटर लॉगींग जाल्ली आसा, थंय उदक भरलेलें आसा, फ्लड जाल्लें आसा, दुर्गा मोडलेली आसा, कोणाची घर कॉलेज जावपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. आनी फुडें समज आनी पावस पडत रावलो जाल्यार ती घरां म्हणून बसून वचपाक शकता अशी परिस्थिती आसा. तेन्ना ही ऑर्डर आवट केली आनी तितून ऑर्डरीन क्लियर कट सांगलेलें की विथीन 72 आवर्स म्हणल्यार 72 आवर्सा भितर खंय जसो आसलो तसो रिक्लेम करतले म्हणून. पूण अजून पर्यंत 72 आवर्स ही जी ऑर्डर आसली ती ऑर्डर 18/7/2024 ऑर्डर आसा. मात आजून पर्यंत 18/7 जावन आयज पासून ती ऑर्डर काढलेली ना म्हटल्यार ती माती काढलेली ना. आनी तो आयज जो आसा जो आमदार सांताक्रूजचो आमदार आसा तो आयज सांगता की आमी फोटींग म्हणून करता, आमी फोटींग उलयता, आमी भोपके मारता. हांव तेका एकूच सांगपाक सोदता आमी फुलांच्या खुर्सा कडेन सपोद घेवपाक वचूंक नासले, आमी महालक्ष्मी पणजे हांगा सपोद घेवपाक वचूंक नासले, आमी दर्गाचेर सपोद घेवपाक वचूंक नासले, आमी कितें आसा तें तोंडार सांगता, आमी फोटींगपणां करपाक वचना. तुवें फोटींगपणां करून तुवें पयली उडी मारली, खंय उडी मारली तूं गेलो BJP आनी ही तुजी हो सादोवपाक लागून तूं हांगा उलयला काय
तें पाणी कसं एक्सपोज करपा जाता ते आम्ही पुढेही करतले. पण आणि एक सांगू सोदता, जेव्हा सांताक्रूझ विलेज पंचायत जी विलेज पंचायतीत ग्रामसभा जाऊन 1712 अंडर जी कन्वर्जन झाली त्याचे लँड यूज चेंज झालं त्याचे त्यांच्या रेझोल्युशन घेतले ते उलोपात तुझे कडे जाऊन ना तुझी जी प्रॉपर्टी आता तिथून 3 मीटर तुम्ही परमिशन 3 मीटर रिटर्निंग वॉलाक परमिशन मागल्या हे उलोपात झाले ते बी इनलिगल इनलिगल आहे तो कोण परमिशन दिलो पंचायत दिली काय डीसीबी दिलो काय आणि कोण दिलो हो व्हडलो क्वेश्चन मला कारण टोटल इनलिगल तू करता टोटल तू फोटिंगपणा करता टोटल तू माती हाडून घालता ती बीन आयती माती त्याची माती कोणाची स्मार्ट सिटीची माती आणि तू वयल्या सांगता की बाबा आपण काय करू ना चोर म्हणता की आपण चोरीत करू ना ही दोळ्या मुखार सगळ्यांना दिसता आणि प्रत्येक जणांच्या वयल्या तुझे नाव बसून घेऊन लागले विधानसभेत तू तुझे एक उतरान नाव घेऊन फक्त सर्वे नंबर सांगलो सर्वे नंबर सांगतात तू उठलो म्हटल्यार आयज ही फोटिंगपणा कितली आसा पण ही क्लिअर प्रूव्ह झाली आसा आणि हो जो रुदल फेर्नांडीस आसा सांताक्रूझचो आमदार हो टोटल फुटींग आसा आणि ह्या ऑर्डरीच्या अंडर प्रूव्ह झाले आसा टोटल फुटींग आणि तुझी पंचायत सांताक्रूझची पंचायत जेव्हा रेझोल्युशन घेता तुवें ते विधानसभेत मारपाक जाले ते मारूंक ना आता लोक किती आसा तुझे डिसाईड करताले लोक किती आसा ते तुका सांगतले तशेंच आता हो जालो रुदल फेर्नांडीसाची प्रॉपर्टी कुर्का बाबोली पंचायत आता तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता आनीक दोन एरिया आसा आता ही आसा आदोसीम आदोसीम विलेज पंचायत सर्वे नंबर 8/1A आदोसीम आणि आदोसीमान हायेन हेच्या पयली हो इश्यू हाऊसान रेज केलो हाऊसान कंटिन्युअसली सांगलो आता तुम्ही पळयता आसतलो हो कसो सेटलमेंट दाखयला सायडीच्या आणि हांगा नो डेव्हलपमेंट स्लोप दाखयला हे जे कारनामे आसा हे पयलू केल्ले दोन जेन्ना बाबू कवळेकर हो डीसीपी मिनिस्टर आसा तेणें असोच लँड यूज चेंज केलो आणि लँड यूज म्हणल्यार जो फॉरेस्ट आसा फॉरेस्ट प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा तितून लँड यूज चेंज केलो आणि हांगा तेंकां सेटलमेंट दाखयले आणि तेंकां सगळे परमिशनां दिली आणि कन्स्ट्रक्शनां केली आणि मदीं तुम्ही पळयता आसतलो हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा आता हांगा कितें जालें हांगा सेम थिंग झालें जेन्ना जेन्ना विश्वजीत राणे मिनिस्टर जालो आनी तेणेन थोडे एक वर्सा नंतर जेन्ना तो सगळे फायली पळयतालो तेणेन एक स्टेटमेंट केल्लो ह्या ह्या प्रोजेक्टाचे की 500 crore स्कॅम आसा म्हणून हो स्पेसिफिकली हो प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट जो आसा तो 500 crore स्कॅम आसा म्हणून तेणें स्टेटमेंट केल्लो आनी हे प्रायवेट फॉरेस्ट आसा आनी तितून खंय ना खंय घोटाळो जाल्लो आसा म्हणून आणि ते झाल्या नंतर आम्ही हो विधानसभेत इश्यू मांडलो आम्ही अप्रोच केलो आम्ही रेज केलो आणि ऑब्जेक्शन बसून आमचे आउट केले की मिनिस्टर जेव्हा डीसीपीचं सांगता की हे एदे व्हडले स्कॅम आसा 500 crore इट इज नॉट अ जोक जो मिनिस्टर सांगता 500 crore स्कॅम आसा तेव्हा त्याला आम्ही सांगले की हेजो जो लँड यूज आसा तो कसो चेंज केला की चेंज केला ते इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय कोणाक फॉरेस्ट डेन्सिटी चेंज केला तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय आणि तेजेर एक्शन करपाक जाय आणि ते झाल्या नंतर मिनिस्टरान आमकां एश्योरन्स दिले असेंब्लीन की आपण तेजेर एक्शन घेतलो आणि आपण ते काढून उडयतलो हांव परत सांगपाक सोदता मिनिस्टरान हेजेर एश्योरन्स दिल्ले की हो काढून उडयतलो आणि हेजेर एक्शन घेतलो म्हणून पण होच मिनिस्टर जेन्ना हे एश्योरन्स दिले तेजे नंतर तेका स्टे ऑर्डर जाल्ली स्टे ऑर्डर पेंड बंद उरले पण परत जेन्ना तेंच्यानी एप्लिकेशन केले ह्याच मिनिस्टरान थ्रू द बोर्ड आमकां रिप्लाय येयली म्हाका एक दीस म्हणजे सकाळचो गेल्लो हांव डीसीपी डिपार्टमेंट त्या रिप्लाय दिना ते कंटिन्युअसली कितें रिप्लाय आसा जी कंप्लेन आम्ही घेतली तेजेर कांयच रिप्लाय येवंक ना कांयच लेटर येवंक ना तेका लागून डीसीपी डिपार्टमेंटान सकाळचो तो रात पर्यंत रातचो दोनांक पर्यंत हांव डिपार्टमेंटार रावलो म्हाका आन्सर मेळपाक लागलो कितें आसा तो आन्सर आनी जेन्ना आन्सर आमी पळयलो तो आन्सर सिंपल आसलो एकूच लायन लायन आन्सर तो म्हणजे ह्या डीसीपी डिपार्टमेंटांचो बोर्ड जो आसा डीसीपी बोर्ड तितून विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसा तसे बाकीचे त्याचं कलीग मारुतीचो आमदार असा बाकीचे कलीग्स असा हे सगळे मेळून ह्या बोर्डान डिसिजन घेतला म्हणून की हांकां जी परमिशन आसा ती सगळी परमिशन ग्रांट करपाची आणि झाले बोर्डाचे डिसिजन म्हटल्यार फायनल म्हटल्यार एम्पायर डिसिजन फायनल डिसिजन म्हणटा पळय तशें हे कन्वर्जन तुम्ही पळयता आसतले हांगा हो आयज तुम्ही पळोवंक गेल्यार हांगा पासून तेंच्यानी हिल कटींग केल्या तेजेर अजून पर्यंत कांय एक्शन जाल्ली ना थंय लँड फिलींग केल्या तेंच्यानी तेजेर कांय एक्शन जाल्ली ना आणि हो सेटलमेंट थंय चेंजीस केला हांगा हो तुम्ही पळयता आसतलो आणि आता तेंच्यानी रिसंटली आता तेंच्यानी आनी 7000 square meter सुमार तेंच्यानी परत टेक्निकल क्लियरन्साक हे घातलेलो आसा प्रिस्कॉन तुम्ही पळयता आसता आदोजी प्रिस्कॉन होम्स प्रायव्हेट लिमिटेड हांगा अंडर प्रोसेस म्हणून आसा स्क्रुटिनी आसा डीसीपी डिपार्टमेंटान घातला 7207 ही प्रॉपर्टी पासून सेम झाल्या आता तुम्ही पळयता की हो जो डीसीपी डिपार्टमेंट आसा आयज खंय ना खंय तेंच्यानी एक्शन घेवपाक जाय कसो
लँड यूज चेंज जाता ती तेजेर सगळ्यांनी येऊन पोवपाक जाय की सायड सारखी आसा खरेंच तो दोंगर आसा शेत आसा भाट आसा वॉटेवर कितें आसा वॉटर बॉडी आसा ते येवन पोवपाक जाय हे आयज कितें करता आयज ऑफिसान बसता ते पाट्यार तेंचे ऑफिस आसा पळय त्या ऑफिसान बसता आनी हो लँड यूज चेंज करता. आतां हें जालें क्रिस्कॉनाचें आनी आयज परत एकदां मिनिस्टर सांगता आपूण पयतलो चॅक करतलो. आतां केन्ना कितें चॅक करतलो कांय खबर ना. हेज्या पयलू हेंचोच बोर्ड मिनिस्टराचोच बोर्ड हेंचो टीसीपी डिपार्टमेंट या बीजेपी सरकाराचो टीसीपी डिपार्टमेंट तेच अशी कारणामी करता आनी कशी चेंजीस करता. आतां दुसरें तुमकां सांगपाक सोदता की आनी थोडे हे आसा ते ऑलरेडी पायपलायन आसा तो म्हणजे शिरगांव विलेजीन विलेज पंचायतीन 53/1, 54/55 प्रायव्हेट लिमिटेड यांचे सर्वे नंबर आसा आणि ऑलमोस्ट अराउंड 91,000 हो जागो आसा आणि हो आता सध्या म्हणतात ते गव्हर्नमेंट अप्रुव्हला हो पासून नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. आता ते कसे चेंजीस करू सोदता किती चेंजीस करू सोदता कारण आयज अशी एरिया आसा जी इको फ्रेजायल एरिया आसा ती इको फ्रेजायल एरिया समज चेंज केली ना जाल्यार खंय ना थंय आमच्या लोकलांक पांयांतले शिगणचे ह्या लोकलांक टोटल इफेक्ट जातलो. थंय फ्लडींग पासून जावपाची शक्यता आसा कारण उदक जें आसा तें साठपाचें ना. तुमी पळयता आसतना वायनाडान जावं गोंयान पासून कितलेशे कडेन मोपा तुमी पळयात कितलेशे कडेन फ्लडींग जाल्लें आसा आनी खंय ना खंय आमचें जें हें आसा पर्यावरण तें डॅमेज जाल्लें आसा. हो तो हें आसा सर्वे नंबर आनी ह्या सर्वे नंबरान तुमी पळयता आसतले कसो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा आनी ह्या डेव्हलपमेंट नो डेव्हलपमेंट स्लोपाक कन्वर्जन दिवपाक शकता. आयज आमी तोच प्रश्न मांडलो पीसीपी मिनिस्टरा कडेन की हे कशें जालें आनी कशें तुमी करून दिले. आतां तुमी पळयता एक लास्ट तुमकां सांगता दाखोवपाक सोदता तो म्हणजे हो सर्वे नंबर 20/1A कुर्का विलेज पंचायत. आतां हितून तुमी पळयता आसतलो आयज खूब जाण म्हाका पासून कितलेशे जाण विचारता आनी जेन्ना वयरसून वयता शिरदोनचो वयलो ब्रिज हो ब्रिज आसा टू कनेक्टींग टू बांबोलीम खूब जाण हो हे पळयता हांगा कितली हिल कटींग जाल्ली आसा हांगा कितलेशे कटींग करून तुमी पळयता हांगा सोरोप कसो जाला हो सोरोप जाला हो सोरोप जाला हो कसो जाला. आतां हांगा तुमी दाखयता की एक वयलो पोर्शन आसा सेटलमेंट सकयलो पोर्शन सेटलमेंट आनी हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप. आतां ह्या नो डेव्हलपमेंट स्लोपान हे अशें हें करून सोरोप केल्लो आसा आनी हेजो डिझायनर कोण आसा हो भितर बसला पळय जो टीसीपी डिपार्टमेंटान ते डिपार्टमेंटाचे डिझायनर जाल्ले आसा आनी तेंकां जाय तशें जाय तेंच्या तेंच्यांनी हिल कटींग करपाक दिला. नो डेव्हलपमेंट स्लोपान तुमी आनी हेजेर हांवें कंप्लेन केली की हो मॅसीव हिल कटींग जाल्या म्हणून आनी मॅसीव हिल कटींगाचेर एक्शन घेवचें म्हणून आनी मिनिस्टरान म्हाका सांगलेलें की आपूण तेजे कितें आसा तें पळयता म्हणून मिनिस्टरान कांय केल्लें ना तेज्या नंतर आनी म्हणलो की हे पयलूचें दिल्लें आसा पयलू परमिशन दिलां. बट हांव परत एकदां सांगपाक सोदता की जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा हो नो डेव्हलपमेंट स्लोपार कांयच करपाक शकना खरें म्हणल्यार तूं पळयता हेजेर कांयच करपाक शकना. मात हेजेर पासून तेंच्यांनी केलां आनी हेजेर एक्शन कांय घेयना. टीसीपी डिपार्टमेंट जो आसा खंय ना खंय टोटल हेंकां प्रोटेक्ट करता बिल्डरांक प्रोटेक्ट करता आनी खंय ना खंय तेंकां जाय तशी मनमानी करपाक आयज दीत आसा. ही आयज सद्याक खंय परिस्थिती जाल्या आनी हांगा आयज सकयली जी शेतां आसा म्हणजे कुर्काची आनी वडवड एरिया जी आसा थंय आयज शेतां उरलेली आसा आनी थंय तेंची पिकावट आसा ती पिड्ड्यार जाल्ली आसा. मायबाट आसा पिकावट पिड्ड्यार जाल्ली आसा आनी जी जो हे आसा तो ह्या प्रोजेक्टाक लागून आनी मागीर पंचायत कितें करता टीसीपी डिपार्टमेंटान दिली म्हणटकूच पंचायत मागीर तेंकां सगळीं परमिशन दिता आनी खंय ना खंय आमचे सेम जे हे आसा आमचो एनवायरमेंट आसा तो डॅमेज करता दोंगर आसा ते पिड्ड्यार करता. आतां अशे कितलेशे जे जागे आसले गोंयभरांत ते अशे करून बाकीचे गांवांनी अशेंच करून लँड यूज चेंज केल्लो आसा. हो लँड यूज चेंज म्हटल्यार लँड यूज चेंज म्हटल्यार जो ग्रीनरी आसा तेजेर पेंट मारपाचो आनी येल्लो करपाचो. येल्लो म्हटल्यार सेटलमेंट. आतां सेटलमेंट केल्या नंतर कन्वर्जन करता कन्वर्जन केल्या नंतर प्लॉटींग करता जावं फ्लॅट्स बांदता विलास बांदता जावं घरां बांदता आनी अशें करून आयज खंय ना खंय गोंय सोपोवपाच्या मार्गाचेर हो बीजेपी सरकार पावलो आसा आनी मुखेलमंत्री टीसीपी मिनिस्टर बाकीचे आमदार तेंचे जे सगळे मेळोन आयज खंय ना खंय गोंयांत काबार करपाचे दिशेन पावले आसा. हांव एक रफ तुमकां सांगता की जो झोन कन्वर्जन आसा झोन चेंज आसा हे ऑलमोस्ट नो जे ऑर्चर लँड आसा तितून 47% जाल्लो आसा. नॅचरल गॉर्डन अराउंड 28% जाल्लो आसा. कल्टिवेबल हितून 18% जाल्लो आसा. इतले जे झोन कन्वर्जन जाला हेजी जी दखल आसा ती खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारांक घेवचेची पडटली. आयज समज आमी गोंयकार उठना कित्याक आमी उलयता
हेजो इतलो तिणें प्रत्येक गोंयकार रुपपाची गरज आसा. आपणाचो गांव कसो राखपाचो, आपणाचे फुडली भुरग्यांक पिळगी कशी राखपाची, ही प्रत्येक जाणाची जबाबदारी आसा. आनी ही जबाबदारी समज आमी प्रत्येक जाणांनी घेतले नाजाल्यार ते खंय गोंय वाचतले. आमी उलयले आमी गेले अशें कांय ना. हांव फाल्यां आसतलो, हांव फाल्यां नासतलो, केन्ना कोणाक मरण एक नेम ना. पण हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, फुडें समज आमकां गोंय राखपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय जाल्यार हेजेर आयज थंय ना थंय प्रत्येक गोंयकारांनी उलोवचें पडटलें. गांवच्या गांवांत आवाज काडचो पडटलो, गांवांत उलोवचें पडटलें, गोंया खातीर उलोवचें पडटलें आनी गोंयकारा खातीर उलोवचें पडटलें. लास्ट हांव वयता वयता एकूच सांगपाक सोदतां, आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन एक्ट सॉरी बील हे आमी 2024 हे आमी टेबल केल्ले आमी घातलेले आनी हितून आमी मागलेले की आमचो जो जागो आसा, गोंयचो जागो आसा, गोंयचो जागो सेफगार्ड जावपाक जाय ऑर राखपाक जाय. आनी हितून आमी खुबशे हे घातलेले कायदे घातलेले जितून गोंयचो जागो सालवार जातलो. पण आयज हो जो बीजेपी सरकार आसा तांकां आमचे कोगो बील हेजे पयलीं घातलेले तेंय पडलेले ना. आनी तांकां आमचे द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील जितून आयज इतली ड्रास्टीक चेंजीस जाता, खंय ना खंय आमी प्रोटेक्ट करपाक शकतले. ह्या सरकाराक जो बीजेपी सरकार आसा तांकां फक्त आपणाचे लँड आन्सर दिताले. तितून इतलेंच कळून येतालें की लँड इन्वेस्टराक लागून हो सरकार आसा, हो सरकार सामान्य गोंयकारांक ना. जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा ह्या स्वयंपूर्ण गोंय करपाक ना, हो खंय ना खंय जे गोंय आसा हे सोपोवपाक पेट्रोल आसा. आनी हो बीजेपी सरकारान खंय ना खंय आयज ते कशे गोंय सोपोवपाचो हो प्लॅन जो आसा हो रस्ता. आनी हे समज आमी फायट करपाक शकता, आमी कोणूच ना. हांव हेही सांगता तुमकां, आमदार सगळे आमी गोंयकार समज भायर सरले, गोंयकार समज उलयले नाजाल्यार तें गोंय सेव जातलें, नाजाल्यार गोंय हें सोंपतलें आमच्या फुडल्या जनरेशनाक कांय करचें ना. पूण वयता वयता एकूच मेसेज दिवंक सोदता, हें गोंय जें आसा हें आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलें. आयज प्रत्येक गोंयकाराची जबाबदारी आसा, गोंयकाराचो एक खंय ना खंय स्वाभिमान जागपाची गरज आसा. समज आयज जागना नाजाल्यार काबार जातलें. अशें कितलेशे गांवांनी तूं पळयता आसतले लँग्वेज चेंज जाल्या, आख्खे गोंयभरांत लँग्वेज चेंज जाल्या. आनी ही जबाबदारी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारांनी आयज घेवपाची गरज आसा आनी उठपाची गरज आसा. आयज उजो कसो उठपाची गरज प्रत्येक गोंयकारांत आसा. बरोबर.